बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासो आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे आसो. मोगाच्यानो एका कुटुंबाच्या स्पिरितान जिजून घडिल्ल्या एवकरिस्तीक बलिदानाच्या संभ्रमाक वांटेली जावं हे वेदी बोवारी आमी सांगता जमल्या. आयची देवस्तुती आमी जेजूक जाणा जावं, क्रिस्ताक साक्ष जावं, आमचे मिसांव तृप्तीन जारी करूंक उलो दिता. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हूण पेद्रून जेजूक वळखून एरा मुखार जेजू साक्ष दिल्ल्या बरी आमी आमच्या उतरां करण्यांनी सोम्याक साक्ष जावन जियो आमकां देवताच्या कृपे बेसावांनी बरोवन दी. तशेंच आज आमची माय तिच्या 55 वर्साच्या जिविताच्या देण्या पासत अर्गां दितना तिचे सांगता आमी तिचे मुखांत देवान आमच्या कुटुंबाचेर वतुल्ल्या सर बेसावां खातीर अर्गां दिता. तिचो तीर भावार्थ मोवाळ काळीज समर्पणाचे जिवीत आम्हा सर्वांक प्रेरण. देव तिका मुखल्या वर्सांनी भरपूर आशिर्वादांनी भलायकेन संतोष समाधानांनी बरोवन दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. क्रिस्ताते म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमचे जिवीत दोन रितींनी आमी पळोवेत. एक संवसारी रितीन, एक देवाच्या रितीन. आज भयण लिना क्रास्ता 70 आनी 5 वर्सांचो जल्म दिवस आचरण करता आसतना तिजी भुरगीं तिका मम्मी वा माय म्हूण आपोवंक पुरो, नात्रां माय म्हणून पुरो वा व्हडली माय म्हणून पुरो, आनी पोणतुरां जाल्यार तिका आजी आजी म्हणच्या बदलाक पिज्जी म्हणून पुरो, आनी शणतुरां अशें मुखार मुखार वेताना त्या प्रमाणे नांवां आसात. पूण देवाक आमी सकट भुरगींच. पवित्र पुस्तका प्रमाणे पळयल्यार जेजू क्रिस्ता मुखार आमकां देवाक बापा म्हूण उलो मारचें भाग फावो जाला. तर आज लिना बायक तुमचो बाब आसा गे म्हळ्यार तिका एक मोठी शॉक जावंक पुरो. पूण आमचो बाब देव सदांच जिवांत आसा. हे बेश्टेनी आमी देवाक बापाच म्हूण उलो मारता. हें कोणा वरवीं जेजू वरवीं हें भाग आमकां फावो जाला. आनी हो बाब वा हो बापूय आमचो देव म्हणलो सदांच जिवांत आसा. आनी ताका आमी भुरगीं संवसारांत आमी व्हड जाल्या प्रायस जाल्या म्हाका नात्रां आजी म्हणटात अशें म्हणून थोड्यांक तें आयकूंक की नाका म्हूण बगूंक पुरो. पूण देव आमकां सदांच म्हज्या पुता म्हज्या धुवे म्हूण आपयता. ताका आमी सदांच भुरगीं. आनी जेजूक आमी भाव आनी भयण जावन आसा. कित्याक देवाक आसलो एकलोच पूत आतां ताका सतमानलेल्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं जावचें हक्क आमकां फावो जाला म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. तर सदांच जेजूची भाव भयणी आनी देवाची भुरगीं जावन जियोवचें भाग आमकां फावो केला. आनी देवाचें उतर म्हणटा ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कातावणी जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदी देवान आमकां विसला. संवसारी दृश्टेन 55 वर्सां मायक आज जाली जाल्यार देवान तिचो जल्म दिवस ताच्या लेकार खंयचो म्हणून देवाक मात्र तें कळीत. संवसाराचे स्थापने आदी जेजू क्रिस्ता थंय ताणें आमकां विसलात म्हणून एफेसकारां बरयलें पत्र 1 अध्याय 4 वळ म्हणटा. तर देवाक आमी अर्गां दिवया. आमचें जिवीत भोव मोलादीक जावन आसा. संवसारी दृश्टेन पळयतना व्हड कांय विशेश भोगना. पूण देवाच्या दृश्टेन आमचें जिवीत विशेष मोलादीक आनी सदांच बाळचें तसलें तें जावन आसा. ह्या जिविताक अंत्य म्हणलें ना. हे भाग जेजू क्रिस्ता मुखांत देवान आमकां फावो केला. ताका अर्गां दिवया. मगेन पेद्रो आनी पावलो तांचे पासत देवाक आमी अर्गां दिवया. आमकांय देवान एक मिसांव दिलां. दिसपट्टें ताची वळख उतरां करण्यांनी पेल्याक दिवची. ती आमी दिसपट्टें सुटसुडायेन उमेदीन बरोवन करूंक देव आमकां फावो करून दी. आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. प्रत्येक जावन ताची सुवार्ता परगट करच्यांत आमी दाखयल्या आलक्ष्य पासत जायती कारबार आमी केल्यांत. पूण जेजूची वळख ताच्या उतरांची वळख एकामेका दिवच्यांत आमी फाटीं फुडें पळयलां. भियेल्या हें म्हाका सांगलें न्ही, म्हाका जायत गे म्हणून सगळ्यांक ही सुवार्ता परगट करूंक जेजून आपोवणें दिलां.
ती परगट करूंक आनी ती मानून घेवंक सुकोन पडोन आमी आदारल्या पातकां बसोत बोगसांडे मागून सांगता मागया हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध त्या पासून बगेन सरान सांगतो आरी मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सर पदवेदार देवा बघेवन पेद्रो आनी पावलो तुझ्या धर्मदूतांची धबाजीक परब संभ्रमून आमी आज संतोषान एकठांय जाल्या तांच्या मनीयरपणा वरवीं पवित्र सभेच्या सुरवेक भावार्थाचें देणें तुवें तिका फावो केलें तांची शिकवण आमी सदां आनी सर्वांत पाळूंक तूं आमकां घटाय दी तशेंच आमची भयण लिना क्रास्ताचे पासून आमी तुका अर्गां दिता जिविताचें देणें दिवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखुचे मुखांत्र तुजी धूळ जावन ससनाच्या ससनाक जियोवच्याक तिका तुवें फावो केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना
धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. त्या वेळार ते हेरोदरायान पवित्र सभेच्या थोड्या सांद्यांक दोगदूंक सुरू केलें. जुआंच्या भावाचें जाकोबाचें ताणें शीस कापयलें. ही करणी जुदेवांक मानवली तें पळोवन पेद्रुकी दोरोवंक तो फुडें सरलो. हें बेकामीर उंड्याच्या परबे दिसांनी घडलें. पेद्रुको ताणें धर्ण बंदेंत घालो आनी ताचो पारो करूंक सोग शिपायांचे 4 पंगड ताणें दवरले. पास्क परबे उपरांत ताका लोकां वजीर हाडचो म्हणून हेरोदीन आलोचन केल्ली. पेद्रू अशें बंदेंत बंदोबस्तार आसतना ताचे पासत पवित्र सभेचें मागणें कळनासतना देवा वजीर सडत आसलें. हेरोदीन पेद्रूक लोकां वजीर हाडचो आसलो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू 2 पाऱ्यागारा मदें न्हिदून आसलो. 2 सांकळींनी ताका बांदून घाल्लो आनी बंदेच्या दारवड्याचेरशी पारे राखण करून आसले. अशें आसता एका स्थाने ताचे बगलेक सरेस्पराचो एक दूत उबो रावलो आनी तो आसलेलो त्या कुडांत उजवाड फांकलो. त्या दुतान पेद्रूच्या कुसळाक तापडलें आनी ताका जागोवन म्हणलें, "वोट, बेगीन वोट." तितल्यार ताच्या हाताच्यो सांकळी निकळून पडल्यो. तवळ त्या दुतान म्हणलें, "तुजो कमर बांद आनी तुज्यो वणो घाल." पेद्रून तशेंच केलें. उपरांत त्या दुतान परत्यान म्हणलें, "तुजो शेलो पांगर आनी म्हज्या फाटल्यान ये." आनी पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो. तरी देवदूतान आपणा केलें तें एक खरी गजाल म्हणून तो नेनासलो. आपूण एक दर्शन देखता म्हूण ताणें लेखलें. अशें तो पयलो आनी दुसरो पारो उतरले आनी शहराक पावयतले वाटेक तेंकून आसलेल्या लोंकडाच्या दारवट्याचेरशी पावले. तो दारवटो आपापीस तांकां उक्तो जालो. ते भायर गेले आनी एक गल्ल्यांतल्यान ते उतरलेंच तो दूत पेद्रूक सोडून गेलो. तितल्या भितर पेद्रू सैराणार आयलो. ताणें म्हणलें, "आतां हांव खंडीत जाणा देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेव लोकांन म्हाका करचे म्हूण येवजिल्ल्या त्या सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो." देवाचें उतर हें. सगळ्या आंवारा आकांतांतलो सर्वेच पोरान म्हाका निवालो. सगळ्या आडवारा आकांतांतलो सर्वेच पोरान म्हाका निवारलो. सर्वेच पोराक हांव सदां दीन वाचतलो. ताची अर्गां स्तुती कळनासता म्हज्या ओंठाचे आसताली. सर्वेच पोरा वरवीं म्हज्या आत्म्याक ओडवीक मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोषा. सगळ्या आडवारा आकांतांतलो सर्वेच पोरान म्हाका निवारलो. मुझे सोवे मेळो सर्वेच पोराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सकर्ताचें नांव वंदिया. सर्वेच पोराक हांव मेळोंक गेलो तो म्हाका आयकालो. आनी आयकून सर म्हज्या कश्टान वारांतलो ताणें म्हाका निवारलो. सगळ्या आडवारा आकांतांतलो सर्वेच पोरान म्हाका निवारलो. ताच्या भोगतां बोवारी वेडो
सर्वेस्परा सोदू तांकां राखता सांबाळता साकून पडया सर्वेस्पर कितलो स्वादी गो ताच्या गोपांक आसरो सोता तो मुनी कोरस बागी सगळ्या आडवाऱ्या आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो सगळ्या आडवाऱ्या आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सांत पावलून तिमोथी बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वचप. प्रितीच्या हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवला. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलो आसा. हो मुकूट नितीचो मुन्सिबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्हय ताच्या येण्याक आत्रेगून आशिल्ल्या समेस्तांक तो दितलो. सोमी म्हजे बोगलेंच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशें म्हजे मारिपा सुवार्थ संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो. सर वायटांतलो आनीकय सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राज्यांत शाबीतोवन पायतलो. ताका ससनाच्या ससनाक महिमा जावं. आमेन. देवाचें उतर हें. उद्गार. पेद्रू वा कडप तूं आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे ना. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजू सेसराया फिलिपी नावाच्या प्रांतांत येवन पावल्या वेळार जेजून आपल्या आशिसा लागीं विचारले. मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? ताणें जाप दिली. थोडे तो स्नानदातार जुवा म्हणटात. हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो येरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमोन पेद्रोन जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, भागी तूं सिमोन योनाच्या पुता, कित्याक हे तुका उगडापे केले कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हणजे खडाप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राज्याच्यो सावियो दितलो. जे कितें संवसारी तूं आडवारतलोय ते सर्गी आडवारलेले जातले आनी जे कितें संवसारी तूं सोडयतलोय ते सर्गी सोडयलेले जातले. देवाचे उतर हे. वागणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमकां दरतो संभ्रम
आज पवित्र सभा भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलो हांचे फेस्त संभ्रमता तशेंच आज आमी लिना बाय असो 70 आनी 5 वर्स असो वर्साच्या चिणी असो जिविताचो संभ्रम आमी चलयता पहिल्या शतमानांत रोम शारांत निरो राय जावन आसतना जायती दगदवणी थंयसर आरंभ जाल्ली ते दळास सान पेद्रू जेजूचो आपोस्ताल थंयसर शुभवार्ता प्रकट करूंक येता आनी थंयसर हर एका दीस म्हणले बरी निरो राय क्रिस्तांवांक जिवेशी मारतालो देखून थंयचो क्रिस्तांव लोक सांगाता येता आनी पेद्रू लागीं म्हणटा तुवें हांगा रावचें शाबीत न्हय तूं परत्यान जेरुसलेमाक वच आनी पेद्रू तांचें उतार आयकता आनी तो जेरुसलेमाक फाटी वचोंक शारा भायर वेता आसतना थंयसर ताका जेजू रोमा शाराक येवचें दिसता आनी पेद्रू जेजूक पळोवन आजा पावता आनी जेजू लागीं विचारता सोम्या खंय वेताय आनी जेजू ताका जाप दिता हांव रोमांत परत्यान कुर्सार मरोंक वेता हांव रोमांत परत्यान कुर्सार मरोंक वेता आनी पेद्रूक भोव बेजाराय भोगता भोव लज दिसता आनी तो परत्यान रोमाक वेता आनी थंयसर देखूनच तो म्हणटा हांव जेजू बरी कुर्सार मरोंक फावो न्हय आनी ताका तकली सकयल पांय वयर करून कुर्सार मारतात ते जावन थोड्याच दिसांनी सान पावलोक ताचे शीस कापून ताकाय जिवेशी मारतात सान पावलोक कुर्सार मारचे येवजन आसले पूण सान पावल एक रोम नागरीक देखून ताका कुर्सार मारिनात कुर्साचें मरण इतलें नालिसायेचें की रोमाचे नागरीक कितले वर्ती सू केल्यार तांकां ते दिनातले आतां ह्या दोगी अपोस्तालां हांव दोगी देवदूतां हांव 2 लिसांव आज तुमचे मुखार हांव दवरूंक अपेक्षिता पयल्यान पयले आमची अस्कतकाय आमची सोलवणी देवाक आमच्या मुखांतर वावर करूंक एक अटकाळ्ळें एक घडी भर आमी सान पेद्रूचें जिवीत पळोवया तो पवित्र सभेचो मुखेली जावंक खंयच्याय रितीन फावो न्हय खंयची सामर्थ्य ताचे लागीं नासली ताच्या चड तो जेजूक 3 फावटी उक्त्यान नेगार करता सान पावलोचें जिवीत आमी पळोवया तो क्रिस्तांवांक दूख दितालो आनी सान स्तेफान पवित्र सभेचो पयलो मार्तीर ताका फातरायतना तो त्या पंगडांत आसलो आमकांय देवान एक खेरीत मिसावा खातीर आपयला जायते फावटी आमचें आदलें जिवीत आमकां एक ओजें जावंक पावता आमी उडास दवरूंक जाय कशें सान पेद्रू आनी सान पावलो तांच्या सोलवणी मुखांतर तांच्या अस्कतकाय मुखांतर देव तांचें तें काम करता दुसरे लिसांव तांकां सर्गांत थीर पातयणी आसले आमी आयचे पयले वर्सा पळय आयकलें जुआंवचो भाव जेरोमाक जाकोबाक हेरोद जिवेशी मारता आनी तो पळयता ते हे काम सुदेवांक मेसवाता तांकां पसंद जाता आनी तो पेद्रूक बंदेंत घालता देवाचे उतार स्पश्ट रितीन सांगता पेद्रू दोग पाऱ्यागारा मध्ये न्हिदोन आसलो आमकां कोणाकी फाल्यां मरोंक आसा म्हणून कळीत आसल्यार न्हीद पडात की पयल्याच्या दिसा खंडीत ना पेद्रूक सर्गाक वेता म्हणली फातयेनी थीर आसली हे संवसारी तसो जीव काडलो तरी सर्गाक तसो आत्म वेतालो म्हणली फातयेनी आसली सान पावली तशेंच तो म्हणटा म्हजो आत्मो सर्वेस्पोर देव शाबितायेन सर्गा राज्यांत व्हरून पायतालो इंग्लिशांत एक सांगणी आसा हेवन इज नॉट अ डेस्टिनेशन हेवन इज अ मोटिवेशन म्हळ्यार सर्ग एक जागो वचोंक शेवट मात्र न्ही पगार ते आमकां प्रेरण जावंक जाय आमच्या जिविताच्या हर एक घडितांनी हर एक विंसवण्यांनी आमकां सर्ग आसा म्हणलें चिंतून आमी तें करूंक जाय जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावना आनी भयणीनो खंडीत जावन सान पेद्रू आनी सान पावलो पवित्र सभेचे खांबे आमकां तर आमकांय पवित्र सभेचे खांबे जावंक आज साद जावचे ना बगर आमच्या कुटुंबांत आमी एक खांबो जावयेत बोवापूर बायची देख आमच्या मुखारच आसा आमची लिना बाय एक बरो रूख बरें फळ दिता एक बरो व्यक्ती ताणें कशें ताचें कुटांब बांदून हाडला हे पळोवन ताका पारखू येत आमकां हर एकल्याक पयस पळोवंक जावंक पुरो सान पावलो सान पेद्रू आमकां पयस आसात म्हूण ते दिसोंक पुरो पूण आमच्या समाजांत आमच्या कुटुंबांत आमकां एक देख खंडीत आसा
कशें सांत पावलो आनी सांत पेद्रोन त्या दोन खांब्याचेर सांत पावलो आनी सांत पेद्रोन बांदून हाडल्या खांब्याचेर 2000 वर्सां पवित्र सभा घट्ट हालनासतना रावली तशेंच आमी आमच्या कुटुंबांत खांबे जावंक आसा आनी आमच्या भुरग्यांचो भावार्थ तशेंच हजारो वर्सांनी शाबीत उरोवंक आसा देखून हे फेस्त आमकां आमच्या अस्खतकाय मुखांतर देव वावुरता आनी सरकार आमची पात्याने तीर करच्याक आनी आमच्या कुटुंबांत आमी एक भलादीक खांबे जावन आमचे कुटुंब बांदून हाडूंक आमकां आपोवणी दिता आनी ही कृपा आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमेन. देव जावन आसा आमचो ससनाच्या ससनाचो बापूय आमी प्रायेंत वाडो ल्हान आसो आमी सगळे ताची भुरगीं जावन आसा जेजू क्रिस्ता मुखांत हे भाग आमकां फावो जाला आसता ते आमच्या मोगा बापा लागीं आमची मागणी आतां आमी उबारया. मोगाला बापा पोवी सभ्याच्या मुखेल्यानी तांच्या समर्पी जिणेंत तुका चड आनी चड जाणां जावन तुज्या वळख ताच्या ताबेन आसच्या लोकांक दिवंक ताका आदर दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. राष्ट्रांच्या मुखेल्यांनी तांचे ताबेन आसच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक माया मोगान सतनितीन भरलेली तुजे राज आमच्या राष्ट्रांत स्थापीत करूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लायक असो आयतार संभ्रमच्या ह्या दिसा संगता समकुंची पवित्र सभा म्हणलें समजून याजकांनी आनी धर्मिकांनी लायकांक सडीत उत्तेजन दिवंक तशेंच लायकांनी तांची जबाबदारी समजून धर्मिकां सांगता हाताक हात दिवन बरोशाची यात्रिका जावन फुडें समकूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आधुनीक संवसारांत क्रिस्तवांचे जिवीत पंथावनाचे जाल्ल्या ह्या दिसांनी सर क्रिस्तवांनी तुज्या पुता जिसू क्रिस्ताक चड आनी चड गुंडायेन जाणा जावन ताका सावंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आधुनीक संवसाराच्या जिविताचे शैलेक वळख जावन आत्मीक जिवीत सडीत म्हत्व दिनासतना जियोवच्या सर्वांक प्रत्येक जावन युवा जाणांक तांचे जिन्ये पयनार तुजी गरज समजून सडीत तुका लागीं सरूंक मोतीक उजवाड दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या यवकरिस्ताच्या बलिदानांत वांटेली जावन जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत भागीदार जावच्या आमी तुज्या पुता जेजूक जिविताचो केंद्र जावन घेवन जिवी तरबेर जावन जेजू केरांक दिवंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची भयण लिना क्रास्ताक 70 आनी 5 वर्सां वाट दाखोवन मार्गदर्शन दिलां आसता आनी मुखारी तिच्या दिसपट्ट्या जिवितांत तिका देवाचे मोगाळ हजरपण भोगूंक फावो कर. तिका तुज्या कृपेन बळादीक कर आनी तिचे जिणये मुखांत हेरांनी प्रेरण जोडिशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गीच्या भोव मोगळा बापा जिविताचे देणे आमकां हर एकल्यांक तुवें दिल्ल्या पासत प्रत्येक जावं लिनाक आसता आमच्या भयणीक तुवें दिल्ल्या पासत आमी तुका अर्घां दिता आसतना हें जिवीत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तें भोव अर्थबरीत तुवें केलां आनी दिसपट तें आमच्या जिवितांत भावार्थान जियोवचें कशें म्हणून ताणें आमकां शिकोवन दिलां. भावार्थ म्हळ्यार दोळांक दिसानांतलें पूण पवित्र पुस्तकांत भोर येयल्लें पात येवन जियोवचें कित्याक आमी तुजीं भुरगीं जावन आसा. सुरविल्ल्या आदामांतावन आमी जिविताचे देणे होगडावन घेतलें निमाणो आदों जेजू क्रिस्त हर एका संगतीन तुका विधेय जावचे मुखांत परत आमकां ताणें तुजी भुरगीं जावचें हक्क फावो केलें तुजें नितीवनपण जोडचें भाग फावो केलें तुजी भुरगीं जावचें भाग फावो केलें. हें वर्तें भाग आमी फावो सदांच त्या पासून तुका आमी अर्घां दिवन आमी तुजीं भुरगीं म्हणलें केदींच विसरनासतना संवसाराच्या खंयच्याय वायट बुलोवण्यांक भुलोवन आमी तुजो मोग अनुभव करच्यान केदींच सुकोवन पडनासतना आमकां शबीत तूं राख आनी सांबाळ म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Sărăsta pra subir, tu caste morul grita. Tu vezi diledini, alti am cicini, mogazin să mă
असो त्याग आमच्या कष्टाचो दयेन स्वीकार कर म्हण मागता मोग आमच्या जिणी असो त्याग आमच्या कष्टाचो दयेन स्वीकार कर म्हण मागता तुवेंच दिल्लेचे वेळ सरसना प्रासोबे तुकाच देव म्हज्या भावा भयणीनो आमी संभ्रमचे हे एवकरिस्ताचे बलिदान सर पोरेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकणे महिमे आमच्या नित्य पुसबेच्या दवा सरेस्पर म्हणून घे. देवा आमच्या बापा आमी तुका बेटोवंक हाडल्यान त्या दाना बराबर भगवंत धर्मदूता पेद्रो आनी पावलुची खतखतीत विनवणी तुजे मुखार पावू. तिचे वरवीं खरे भक्तीन मोगान आनी काळजांची एकवटान ही बेटवणी करून तुका मानतात तसली जावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. संतोष भरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुझ्या महाधर्मदूतांक वंदिता आमी पेद्रोन भवत उसारलो सगळ्या जाग्यांनी पावलून त्यास भवताची आमकां दिली समजणी. पेद्रोन इस्रायलाच्या विश्वासी हिंडांतली घडलेली पवित्र सभा सलयली आनी सरयली. पावलून तुजो थाळो परजांक आयकासो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू तो जालो. वेगवेगळ्या थरान आपापल्या आपोवण्या परी क्रिस्ती कुटुंबांत तांणी राष्ट्रांक एकठांयली. शेकी त्या सुभावार्थाक रक्तान साक्षी दिली तांणी आनी विश्वासी साकराचे इनाम जोडले दोगांयनी. त्या खातीर संवसार सगळो उल्हास आनी संतोषान तांची किर्ती गाजयता. आनी दुतां भक्तां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन निरंतरी एका सुताळ्यान आमी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खास शपथ जातूं जमयत आसाय. देखून बापा खलतेपणी आमी हे मागणे करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं
तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत संवशाक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. त्याच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good purgatoria. Jesu, तुझे वरा आम्ही समरमता. तुझे बोलार जीवन आम्ही बघता. तुझ्या येण्यात सोम्या जेजू आम्ही ओळखता. बापा आमचे सोडून पसत तुझ्या पुतान जेजू क्रिस्तान सोसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलये वरवीं आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां तुज्या पवित्रात्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मा आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगवंत अंकुवार मरी भगवंत तुझे तिसोपती तुझ्या भगवंत दमदतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता थंय विंचून काडलेल्यांच्या दायजान थंय आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता. तुज्या साकरा लिओ आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पळय सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणियाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळ्या परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुऱ्या तुजे पळय सभेक भवार्थांत आनी प्रितीमोगांत थीर कर. तुझे हुजी तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दयेकून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाऊ भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजू येता वरेक ह्या संवसाराक मनीसान कोणायकी देवाक बापा म्हण उलो मारचें भाग नातलें. आब्रामाक जावं दी, मोइशेक जावं दी, जुजेक जावं दी, एलियाक जावं दी, कोणायकी नातलें. स्नानीक जुवांक सयत तें नातलें.
पूण जेजू ह्या संवसारा आयल्या उपरांत सर्गीचें राज उक्तें जालें आनी ताणें आमकां देवाक बापा म्हणून उलो मातशें बागफाव केला आनी त्या बापा लागीं मागता आसतना ह्या रितीन मागा म्हणून ताणें आमकां शिकयलें आनी तांतू आसले हर एक उतार आमी चीत दिवन नियाळन तांतू आसल्या उतरां प्रमाणे आमचें जिवीत जावच्याक आमी संपूर्ण रितीन सहकार दी जाय म्हूण तो आशेता तर तेंचो मागणें आतां सांगता आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशी ती ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो घास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां खाणेन पडोवन दिवनाकाय पूण सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां तूं निभा दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजें उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसो एकवट असो मोग असो माया मोग असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती आमी दिवया क्रिस्ताची शांती जेजू याच जेजूक दाखोवन स्नानीक जुवन म्हणलें पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आनी कुर्सार उमकळटा आसतना सकट मनशा कुळाचे अपराध पातकां शिराप मरण नालिसाय ताचेर ताणें घेतलें आनी कुर्सार खिळावन ते नाश केले म्हणून पवित्र पुस्तकान बरोवन घाला हिस्स जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेली ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभली आमी सुभागी
प्रार्थूया. सर्वेश्वरा, तुझे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमच्या गवळ्या बराबर जेजूच्या बलिदानांत आम्ही वांटो घेऊन तो संभ्रमला आणि ताची कूड आणि रगात आम्ही सेवल्यांत या संस्काराचे गटायेन आणि बघेवन पेद्रूचे आणि पावलोचे विनवणेन सदां तुझे पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक आणि तुवें विंचलेल्या गोवळ्या खाल तुका विश्वासी रावोंक आमी आतां भास दिता. ही भास पाळूंक तुजी कृपा आमा समेत प्रत्येक जावन लिना क्रास्त आमच्या भयणीक तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा. मोगाच्यानो आज वर्तो संभ्रम आमी केला. लिना बायेचो 500 वर्सांचो 75 वर्सांचो हो जुबलेव जल्म दिवस आमी आचरण केला. आनी ह्या वेळार विकार बापाच्या नांवी तिका हांव जल्म दिसाचे शुभाशय पाठयतां. बरी भलायकी आनी मोतीक समाधान तृप्ती आनी सर्व तिने आशेवचे देव तिका फोव करून दी म्हूण हांव मागतां. आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक प्रधान याजक जावन बाप ऑस्टीन तांणी ही मिसाचें बलिदान भेटयलें आसा. तांकां आनी तशेंच अर्थ बरी तरान शर्मावन दिल्ल्या बाप मेल्वीन तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. मुरी देवाचे माये विनंती कर. Amen. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me. You are precious to me. You are
dear to